भुरग्यांनो, तुमकां सगळ्यांक माई मोगाचो येवकार. तुमकां सगळ्यांक बरो दीस आवडटा. भुरग्यांनो, तुमकां आयज हांव बरी काणी सांगता. काणयेचें नांव आसा शेवणें आनी डुबडुकें. एक आसलें शेवणें. तें हे बोरी वयल्यान ते बोरीर उडटालें. एक दीस ताच्या बुकाण्याक बोरीचो कांटो तोपलो. बुकाण्याक म्हळ्यार शेवण्याच्या फाटल्या शेपाड्याक. ते गेले माल्या कडेन. मालो म्हळ्यार लोकांचे केंस कापता तो मनीस. ताणें माल्याक म्हळें, मालेमाम मालेमाम, मातसो कांटो काड. माल्यान विचारलें, कांटो काडटना तुजो बुकाणो कोचलो जाल्यार? मालो म्हणटा, हांव तर तुजो कांटो काडटा काडटा तुजो फाटलो शेपाडो तुटलो जाल्यार तूं कितें करतलें? शेवणें म्हणटा, ना कोचना. मालो कांटो काडूंक लागलो. कांटो काडटा काडटा शेवण्याचो बुकाणोच कोचलो. मालो कांटो काडटा काडटा शेवण्याचो बुकाणो तुटलो. शेवणें रडपाक लागलें. शेवण्यान माल्याक म्हळें, मालेमाम मालेमाम, म्हजो बुकाणो दी बुकाणो दी, नाजाल्यार तुजो वाखोर दी वाखोर दी. माल्यान एक पोरणोसो वाखोर काडलो आनी शेवण्याक दिलो. वाखोर घेवन शेवणें फुडें गेलें. वाटेर ताका गांवकार दिसलो. गांवकार म्हळ्यार एक गांवांत रावपी मनीस. गांवकार तोंडान कोण्याची वेळा काडटालो आनी पाटुले करतालो. शेवण्यान गांवकाराक म्हळें, गांवकारा, हो वाखोर घे आनी वेळा काड. गांवकार म्हणपाक लागलो, तुजो वाखोर मोडलो जाल्यार? शेवण्यान म्हळें, ना मोडना. गांवकारान वाखोर घेतलो आनी तो वेळा काडूंक लागलो. वेळा काडटा काडटा शेवण्याचो वाखोर मोडलो. शेवणें म्हणपाक लागलें, गांवकारा गांवकारा, म्हजो वाखोर दी वाखोर दी, नाजाल्यार तुजो पाटुलो दी पाटुलो दी. शेवणें आतां गांवकाराक म्हणटा, म्हजो पयलीं तूं वाखोर दी, नाजाल्यार आपणाक तुजो पाटलो दी म्हणटा. एक गांवकारान पाटुलो दिलो. पाटुलो घेवन शेवणें वचपाक लागलें. वाटेंत एक कुमार हातांनीच माती व्हरतालो. शेवणें कुमाराक म्हणपाक लागलें, आरे, तूं हातांनीच शी माती व्हरता? हो म्हजो पाटुलो घे आनी माती व्हर. कुमार म्हणपाक लागलो, तुजो पाटुलो मोडलो जाल्यार हांव खंयचो दिवं? शेवण्यान म्हळें, ना मोडना. कुमारान पाटुलो घेतलो. तो माती व्हरूंक लागलो. माती व्हरता व्हरता पाटुलो मोडलो. शेवणें म्हणपाक लागलें, कुमारमाम कुमारमाम, म्हजो पाटुलो दी पाटुलो दी, नाजाल्यार तुजो गाडगो दी गाडगो दी. कुमार बाबडो कितें करतलो? ताणें गाडगो शेवण्याक दिलो. गाडगो घेवन शेवणें वचपाक लागलें. फुडें ताका शेतकार मेळ्ळो. शेतकार आपल्या हातांनीच काळिंगिणी शिंपतालो. तें पळोवन शेवणें म्हणपाक लागलें, शेतकार माम शेतकार माम, हो म्हजो गाडगो घे आनी काळंगां शीप. शेतकारान म्हळें, तुजो गाडगो फुटलो जाल्यार? शेवण्यान म्हळें, ना फुटना. शेतकार गाडगो घेवन काळिंगिणी शिपूंक लागलो. शिपता शिपता गाडगो फुटलो. शेवणें म्हणपाक लागलें, शेतकार माम शेतकार माम, म्हजो गाडगो दी गाडगो दी, नाजाल्यार तुजें काळींग दी काळींग दी. शेतकारान काळींग दिलें. काळींग घेवन ते दोंगरार गेले. थंय माकड शेणांतली गोडकां सोदतालो आनी खातालो. शेवण्यान म्हळें, माकडा माकडा, शी शी, शेणांतली गोडकां खातासो, हें काळींग घे आनी खा. माकडान म्हळें, मागीर तूं सोदिना मुगो? ना सोदिना. शेवण्यान म्हळें. माकोड काळींग खावंक लागलो. खाता खाता काळींग सोंपलें. शेवणें म्हणपाक लागलें, माकडा माकडा, म्हजें काळींग दी, काळींग दी, नाजाल्यार तुजें पोर दी, पोर दी. बाबड्या माकडान आपलें पोर शेवण्याक दिलें. पोराक घेवन शेवणें वचपाक लागलें. गांवच्या तिठ्यार एक दोंबारी डुकडुके वाजयतालो आनी आपुणूच नाचतालो. शेवण्यान म्हळें, आरे धोंबाऱ्या, तूंच वाजयता आनी तूंच नाचता कित्याक? हें माकडा पोर घे, तूं वाजय, ताका नाचय. हें माकडा पोर मेलें जाल्यार? दोंबाऱ्यान म्हळें. शेवण्यान म्हळें, ना मरना. दोंबाऱ्यान डुकडुके वाजयले. माकडा पोर नाचलें. नाचता नाचता माकडा पोर मेलें. शेवणें म्हणपाक लागलें, दोंबाऱ्या दोंबाऱ्या, म्हजें माकडा पोर दी, माकडा पोर दी, नाजाल्यार तुजें डुबडुके दी, डुबडुके दी. दोंबाऱ्यान डुबडुके शेवण्यांक दिले. डुबडुके घेवन शेवणें परतून बोरीर वचून बसलें. आतां शेवणें आपणाक मेळपी सगल्या वस्तूंचीं नांवां घेता आनी बोरीर बसून गावपाक लागता. तें अशें म्हणटा, बुकाण्याच्या धर्मान वाखोर मेळ्ळो, डूब डूब डुबूक. वाखराच्या धर्मान पाटुलो मेळ्ळो, डूब डूब डुबूक. पाटुल्याच्या धर्मान काडगो मेळ्ळो, डूब डूब डुबूक. गाडग्याच्या धर्मान काळींग मेळ्ळें, डूब डूब डुबूक. काळंगाच्या धर्मान माकड मेळ्ळो, डूब डूब डुबूक, डूब डूब डुबूक, डूब डूब डुबूक, डूब डूब डुबूक. वाजयता वाजयता डुकडुके फुटले. शेवणें बोरीर बसून रडपाक लागलें. भुरग्यांनो, ही काणी म्हाका खूब आवडटा. तुमकां ही काणी आवडटली अशी आस्त बाळगिता. देव बरें करूं.